हिंचे उतर ओ हिंची वोळ ओ हिंचो विचार तुमचे मदें आतां रुजलेलो आसा, तोकलेलो आसा आनी भितर सरून आतां ती तुमच्या मनांत सोंपेपणी येता. तें म्हत्वाचें. जेजून आमकां सांगलां, जी कोण म्हजें उतर आयकता आनी तें पाळटात, सो तें आमी पाळूंक जाय. पाळूंक जाय जाल्यार तें आमच्या मनांत येवंक जाय. आनी मनांत कशें येतलें? आमकां अणभव घडटात पळय ते सदांच आमचे बरोबर उरतात. आतां अशीं चलतना तिचो तर एक स्वरूप आसलो जाल्यार हें रोखडेंच आमी हो अणभव आमच्या मनांत येतलो. पूण चलतना कोण जर पाल आसली, बरें थोडीं जाणां पालीक भियेतात, पूण सरपाक अदीक भियेतात आसतलीं, तर हो अणभव आमचे मदीं सगळोच आसतलो. तेच भाशेन देवाचें उतर जेन्ना आमकां भितरल्यान तोखता तेन्ना तें आमचे बरोबर उरतलें. आनी उरलें की ना, जेजून आमकां सांगलां तें फळ दिवंक लागतलें. शिमोर 60-30 पोटी. कोण कोत्ता हें? तोच कोत्ता. कित्याक तो बापा सोबे आसा आनी बाप ताचे सोबे आसा आनी तो आमचे सोबे आसा आनी आमचे सोबे आसा म्हणटच ताका लागून आमी बापा सोबे आसा. तर आमची उतरां मागीर जेजूची उतरां जातलीं, न्हय आमची. तेन्नाच की आयज आमी पयले वाचपान पळयता कशे भाशेन पावलू आनी बार्नाबास ते पयले जुदेवांकूच देवाचें उतर परगडटाले. हें आमी सगळें आयकलां, हें आमकां सांगून आयिल्लीं आसा, पूण आमच्यान ती पाळूंक जावंक ना. कित्याक लागून? काल हांवें म्हणलेलें, आमची काळजां दारून करून आमी आमकां जाय पळय तेंच चिंतता आनी आयकता. हाका लागून सगळीं आमची चिंतनां भावना भितर आसा तितली ताका आमी समोर पळोवंक जाय आनी तो मागीर आमकां भितरल्यान नितळ निर्मळ करून जशे भाशेन आमी प्रत्येक जाणां ताचे सोबे जिवंक जाय ते भाशेन तो आमकां घडोवन हाडटलो.